दामोदराचेर लोकांचे डिमांड आसले की आमचे धार्मिक स्थळां जी आहा म्हणजे समजा देवूळ, चर्च, मस्जिद हेतून लोकांक वचोंक परत अलाव करचे आणि त्यांच्या मागणे प्रमाणे परत म्हाका दिसता सगळी देवळां, चर्ची बिर्ची स्लोवली म्हणजे काल फर्स्ट टायम खूब दिसांनी इवन हांव क्रिसमसाच्या हेका आदले दीस फादराक मेळोंक गेल्लो तेन्ना थंय पळोवंक गेलें की नेक्स्ट डे कळ्ळें की लोकांनी थोडेशे मासाक लोक येयल्ले, बरी गोश्ट की ते परत ओपन जावंक जाय, द शो मस्ट गो ऑन म्हणटा त्या भशेन. ही एक महामारी आयज कंट्रोलान येता त्याच हेतून हे लक्षात घेवन म्हाका दिसता आयज परत सगळीं देवळां बिळां चालू जाता. तेतून सगळ्यांत म्हत्वाचें म्हणजे आमचे वास्कोचे दामोदराचें मंदिर. बाब दामबाबान आमचेर कृपा केली म्हणून आमी आहा दिसता ह्या कोविडानसून सर्वायव जावन. आनी आयच्यान तें देवूळ वास्कोचें दामोदर मंदिर परत आमच्या लोकां खातीर, सगळ्या भाविकां खातीर ओपन केलां. कमिटीन बरी डिसिजनां घेतलेलीं आहा. तेजी डिसिजनां घेतला की एट अ टायम 10 जाणांक सोडटले 5 मिनटां खातीर, भायर सॅनिटायझर दवरला, मास्क कंपल्सरी वापरपा. आमी ही गोश्ट आतां परत परत आमच्या लोकांक सांगपाची गरज ना, धाकट्या भुरग्यांकय कळोवन चुकलेलें आहा की विदावट मास्क मातशें डेंजर आहा लायफाक म्हणून. परत लोकां कडेन मागता की दामबाबाच्या आशिर्वादान आयज पर्यंत आमी बरे सुरक्षीत आहा ह्या स्थळांत. फुडें ताचो आशिर्वाद आमकां आसतलो आनी आसा. देव सदांच आमकां आशिर्वाद घालपाक आसता. उरलेल्या काळान तुमी हे कोविडाचेर कंप्लीट मात जायसर खंयच्याय देवळान, चर्चीन किंवा मस्जिदान, खंयच्याय धार्मीक स्थळान गेले जाल्यार सगळे SOP आहा ती SOP प्रमाणे वागचे आनी जे कायदे सरकारान सांगला, घातला ते पाळचे, जेणे करून हो जो रोग आहा तो कोणाक पर्टिक्युलर एका मनशाक येता, एका येवपाना, वीक आहा जाल्यार येता, स्ट्रॉंग आले येना, सगळे विशय हळूहळू हेतून गेला. पण 100% जर तूं स्वताची काळजी घेतली जाल्यार हेतूनसून तूं साल्वार जावंक शकता. मागता देवा कडेन, दामबाबा कडेन. आयज सोमवार तुज्या दिसा, पयल्या दिसा जेन्ना चालू केला, येयल्ल्या सगळ्या भाविकांक आमच्या तूं पावचो, हेच्या पयलीं पावलो असो फुडें पावचो. ह्या सगळ्यांचेर तूं लक्ष दवरून ही महामारी एकदां हांगासून काडची. आनी सगळ्या भाविकांक, सगळ्या म्हाज्या मित्रमंडळींक सांगता की तुमी स्वताची काळजी घेवची आनी जें कितें सरकारान हें केलां आनी त्या कमिटीन वास्कोच्या त्या प्रमाणे तुमी वागचें. त्या प्रमाणे मंदिरान तुमी वचोंक आयच्यान ओपन जाला. सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा. आज एक बरी गजाल आसा की दामोदराचें आज देवूळ ओपन जालां. आमी पळयलें की कोविडाच्या वेळार गोंयभराची सगळीं देवळां नाल्यार चर्ची जावं मस्जिदी सगळ्यो बंद आशिल्ल्यो आनी जशें जशें आतां इल्ल्यो इल्ल्यो SOPs कमी जायत गेल्या आनी गव्हर्मेंटान रिलॅक्सेशन दिलां तशी देवळां, चर्ची ओपन जावपाक लागल्या. आज दामोदराचें देवूळ ओपन जालां. दामोदर देवूळ हें आमकां मुरगांवकारांक, सगळ्या मुरगांवकारांक एक श्रद्धाचें स्थान. असो एकूय दीस वचना जेन्ना आमी दामोदराचें दर्शन घेतल्या शिवाय आमी भायर सरता आनी तें समाधानूच आमकां पटनाशिल्लें. आज देवूळ ओपन करून सगळे SOPs मेंटेन करून तांणी ओपन केलां. बरी आनंदाची गोश्ट आसा. म्हणजे सगळ्या मुरगांवकारांक, वास्कोकारांक, गोंयकारांक इतलीच विनंती की येता आसतना आमी ज्यो SOPs तांणी दिल्या त्यो मेंटेन करच्यो. आमी खूबदां पळयतात की थोडे मास्कां घालना जाल्यार मास्कां सकयल देंवयतात. हे करचें न्ही. अजून पर्यंत ह्या महामारीसून आमकां अजून पर्यंत सुटका आमची जावना आनी आमी पळयता की सेकंड स्टेनूय आतां येता अशें म्हणटात. तेन्ना आमी प्रिकॉशन घेवची. चड रिलॅक्स आमी रावचें न्ही आनी जाता तितली आमी SOPs मेंटेन करून, सोशल डिस्टन्सिंग मेंटेन करून, हँड सॅनिटायज करून जाता तितले बेगीन ह्या महामारीक आमी धांवडावचें. आनी तशेंच देवाय कडेन विनंती करता की देवानूय सगळ्यांचेर कृपा करून तितले बेगीन महामारी दूर करची.